नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्नेहा नायक तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. भाजपाचे फुडारी देवेंद्र फडणवीस महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री म्हणून फाल्यां मुंबयत आझाद मैदानाचेर जावपा आशिल्ल्या सोपूतविधी सुवाळ्यांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे हाजेरींत सोपूत घेतले. प्रधानमंत्री जीवन ज्योती विमो येवजणे खाला राज्यांतल्या 3.10 लाख लोकांनी विमो घेतला अशी माहिती युनियन बँक ऑफ इंडियाचे क्षेत्रीय मुखेली आशीष मालवीय हांणी दिल्या. भारतीय वेंचणूक आयोगान महसूल सचीव संदीप जॅकीस हांची गोंय राज्या खातीर मतदार वळेरी निरीक्षक म्हणून नेमणूक केल्या. राज्यांतल्या वकिलांच्या हक्काची राखण करपा खातीर गोंय सरकारान वकील संरक्षण कायदो अंमलात हाडचो अशी मागणी आयज दक्षिण गोंय वकील संघटनेन कायदो मंत्री आलेक्स सिक्वेरा हांकां निवेदन भेटोवन केली. आतां पुराय खबरो. भाजपा फुडारी देवेंद्र फडणवीस महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री म्हणून सोपूत घेतले. फाल्यां मुंबयत आझाद मैदानाचेर सोपूतविधी सुवाळो जातलो. ह्या सुवाळ्यांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाजीर रावपाचे आसात. प्रधानमंत्री जीवन ज्योती विमो येवजणे खाला राज्यांतल्या 3.10 लाख लोकांनी विमो घेतला. मजगतीं फुडल्या दिसांनी लावार्थ्यांचो आंकडो वाडपाचो यत्न सुरू आसा अशी माहिती युनियन बँक ऑफ इंडियाचे क्षेत्रीय मुखेली आशीष मालवीय हांणी दिली. स्टार युनियन दाईची वतीन बुधवारा आयोजीत केल्ल्या प्रधानमंत्री जीवन ज्योती विमो येवजण जागृताय मोहिमेच्या उक्तावण सुवाळ्यांत ते उलयताले. ह्या वेळार बँक ऑफ इंडियाचे विवेक दाहीज, गुरविंदर सिंग आनी हेर अधिकारी हाजीर आशिल्ले. जीवन ज्योती विमो येवजणे खातीर वर्सुकी फकत ₹436 भरचे पडटात. हातूंत एका मनशाचो 2 लाख रुपया विमो जाता. सामान्य मनशाक परवडपी दरांत मेळपी हो एकूच विमो. विमो कागदपत्रांचेरूय सहज प्रक्रिया जाता. विम्याची रक्कम मेळोवपाची प्रक्रियाय सोपी आसा अशें मालवीय हांणी सांगलें. तशेंच राज्यांतल्या सगळ्या लोकांनी हे येवजणेचो लाव घेवचो असो उलो तांणी मारलो. मजगती जागृती अभियाना खाला दोनूय जिल्ल्यांतल्या 50 सुवातींनी विमो रथ भोंवडायतले. हे येवजणेचो फायदो लोकांक पटोवन दिवन तांची नोंदणी करतले. ही येवजण 18 ते 50 वर्सां पिरायेच्या गटांतल्या व्यक्तीं खातीर उपलब्ध आसतली. हे येवजणे प्रमाण विमो प्रिमियम 31 मे दिसा भरचो पडटलो आनी विमो कवर 1 जून ते 31 मे मेरेन आसतलो. हे येवजणे खाला विमो दाव्यांचो निवाडो करपाची रक्कम चड आसा अशी माहिती गुरविंदर सिंग हांणी दिली. अंबाजी फातोड्डे ह्या वाठारांत गोंय हावजिंग बोर्डा वतीन घरां आनी वेवसायीक प्रकल्प उबो जावपाचो आसून आयज ह्या प्रकल्पाचो बुन्यादी फातर हावजिंग बोर्डाचे अध्यक्ष जी तारोलकार हांणी बसयलो. फातोर्डाचे ज्येश्ठ नागरीक विष्णुदास बांदोडकार हांचे हस्तुकीं ह्या प्रकल्पाचें उक्तावण जालें. फातोड्डेचे आमदार विजय सरदेसाय हे ह्या वेळार हाजीर आशिल्ले. गोंयकारांक तांकां परवडटल्या दरांत घरां मेळोवन दिवपा खातीर गोंय हावजिंग बोर्ड वावुरता. फातोड्डे हांगा जो प्रकल्प येता तो ह्याच उद्देशान हातांत घेतला. ह्या प्रकल्पांत 127 फ्लॅट आनी 12 दुकानांचो आस्पाव आसतलो अशें तांणी सांगलें. फातोड्डेचे आमदार विजय सरदेसाय हांणी ह्या प्रकल्पाक येवकार दितना ह्या प्रकल्पांत लोकांची रावपाची बरी सोय जातली अशें सांगलें. भारत सरकाराच्या कॉर्पोरेट वेव्हार मंत्रालया खाला वावर करपी कंपनी सचीव संस्थेन गोंयच्या अधिकार क्षेत्रांतल्या सगळ्या उच्च माध्यमीक शाळा आनी महाविद्यालयांनी करियर मार्गदर्शन कार्यावळ आंखल्या. भारतीय कंपनी सचीव संस्था ICSI ही कंपनी सचीव कायदो 1980च्या तरतुदी खाला स्थापन केल्ली आनी भारतांतल्या कंपनी सचिवांच्या वेवसायाचेर नियंत्रण दवरपा खातीर स्थापन केल्ली वैधानीक संस्था आसा. ही संस्था कॉर्पोरेट वेव्हार मंत्रालयाच्या प्रशासकीय अधिकार क्षेत्रांत चलता आनी तिचें मुखेल कार्यालय नवी दिल्लीत आसा. देशभरांत 4 प्रादेशीक कार्यालयां आसात. भारतभर सध्या सुमार 2 लाख विद्यार्थी कंपनी सचीव अभ्यासक्रम शिकतात आनी हे संस्थेत सुमार 72,000 वांगडी आसात जे भारतीय कॉर्पोरेट वाठारांत सक्रियपणान योगदान दितात. ICSIचो एक फांटो गोंयांत आसा. उत्तर आनी दक्षिण गोंय जिल्ल्यांनी हो फांटो वावर करता. संस्थेच्या कार्यावळी विशीं चड म्हायती मेळोवपा खातीर संस्थेची संकेतथळ www.icsi.edu चेर भेट दिवची अशें कळीत केलां. 12वी वा तांच्या समकक्ष परीक्षेत पास जाल्ले विद्यार्थी कंपनी सचीव परीक्षेक अर्ज करपाक पात्र आसात. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात.
भारत जागोवया, नितळसाण राखूया. प्लास्टिक मुक्त भारत म्हणटना पर्यावरणाचो सांबाळ करूया. स्वच्छता ही सेवा. भारतीय वेंचणूक आयोगान महसूल सचिव संदीप जॅकीस हांची गोंय राज्या खातीर मतदार वळेरी निरीक्षक म्हणून नेमणूक केल्या. 1 जानेवारी 2025 ही पात्र तारीख धरून सध्याच्या मतदार वळेरेंची खाशेली उजळणी चालू आसा. मतदार वळेरी निरीक्षक आपल्या दुसऱ्या भेटेंत सर्वसामान्य लोकांचे कसलेय दावे वा प्रस्न आसल्यार ते स्विकारपा खातीर 18 डिसेंबर 2024 ह्या दिसा सकाळच्या सत्रांत 11 वरांचेर परिशद सभाघर, उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालय, पणजी हांगा उपलब्ध आसतले. तशेंच सर्वसामान्य लोक चेंबर क्रमांक 102, दुसरो माळो, सचिवालय, पर्वरी, बार्देस, गोंय हांगा तांच्या कार्यालयांत वा फोन क्रमांकावेल्यान मतदार वळेरी निरीक्षकां कडेन संपर्क करपाक शकतात. राज्यांतल्या वकिलांच्या हक्काची राखण करपा खातीर गोंय सरकारान वकील संरक्षण कायदो अंमलात हाडचो अशी मागणी आयज दक्षिण गोंय वकील संघटनेन कायदो मंत्री आलेक्स सिक्वेरा हांकां निवेदन भेटोवन केली. हो कायदो येवप गरजेचें, पूण वकिलांनी आपली कामां बरे तरेन करपाची गरज आसा. राज्यांतले कांय वकील बी कायदेशीर वेव्हारांत घुस्पल्ले दिसतात, ही दुख्खाची गजाल अशें म्हणून राज्यांतले प्रशासन गतिमान करपाक वकिलांनी आपलो हातभार लावचो असो उलो सिक्वेरा हांणी मारलो. मडगांवच्या दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालयांत वकिलां खातीर वेगळो कक्ष सुरू केला. ह्या कक्षाचें उक्तावण आयज सिक्वेरा हांणी केलें. ह्या वेळार अतिरिक्त जिल्लोधिकारी श्रीनेत कोठवाले आनी उदय प्रभुदेसाय, दक्षिण गोंय वकील संघटनेचे अध्यक्ष प्रसाद नायक आनी मुरगांव तालुको वकील संघटनेचे अध्यक्ष दिलेश्वर नायक हाजीर आशिल्ले. सुरवेक दक्षिण गोंय वकील संघटनेचे अध्यक्ष प्रसाद नायक हांणी जिल्लोधिकारी कार्यालय सुरू जाल्ल्या 15 वर्सां उपरांत हो कक्ष दिला अशें सांगून जिल्लोधिकाऱ्यांचे उपकार मानले. ह्या वेळार गोंयांतल्या वकिलांची राखण करपा खातीर वकील संरक्षण कायदो चालीक लावपाची गरज तांणी उक्तायली. हालींच कांय वकिलां आड काम करतना तांणी तांकां आडावपाचो यत्न केलो. फुडाराक अशी घडणूक घडची न्हय म्हूण संरक्षण कायदो गरजेचो आसा अशें तांणी सांगलें. उत्तर गोंयच्या बार्देस मालांतल्या नानोडा ग्रामपंचायतीचो वॉर्ड क्रमांक 5 खातीर पोटवेंचणूक जावपाची आसून ह्या पोटवेंचणुकीच्या फाटभुंयेर वॉर्ड क्रमांक 5च्या क्षेत्रांत मतदान आनी मतमेजणीच्या काळा मेरेन म्हळ्यार 7, 8 आनी 9 डिसेंबर 2024 ह्या दिसांनी सोऱ्याची विक्री, येरादारी आनी सोरो लागीं बाळगुपाचेर निर्बंध लागू केल्यात. वयल्या दिसांनी वॉर्ड क्रमांक 5च्या क्षेत्रांतली सगळीं सोऱ्याची दुकानां आनी आस्थापनां बंद दवरपाचो आदेश दिला. बार आनी रेस्टॉरंट परवानो आशिल्ल्या आस्थापनांक फकत खावपाचे जिन्नस विकपाक मेळटले आनी तशी सुचोवणी दिवपी बोर्ड लावचे पडटले. बार कावंटर बंद दवरचो पडटलो आनी वयल्या दिसांनी सोरो विकपाक मेळचो ना. समाजात सकारात्मक बदल घडोवंक आनी गोंय राज्य संस्कारीत करपाक किर्तनकारांचें मोलाचें योगदान आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. राष्ट्रीय किर्तनकार हबप सुवास बुवा वजे हांच्या षष्ठेब्द पुर्ती सत्कार सुवाळ्या निमतान मुखेलमंत्री डॉ. सावंत उलयताले. काल ढवळे फोंड्या हांगा जाल्ल्या हे सुवाळ्याक थळावे आमदार आनी वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार हेवूय हाजीर आशिल्ले. किर्तनकारांनी खऱ्या अर्थान समाज प्रबोधन केलां आनी संस्कृती संवर्धना खातीर तांचें व्हड योगदान आसा अशें ढवळीकार हांणी सांगलें. गोवा मराठी अकादमीचे अध्यक्ष प्राचार्य अनिल सामंत हांचे हस्तुकी ह्या सुवाळ्यांत मुखेल उलोवप जालें. ह्या सुवाळ्याक कार्याध्यक्ष जयंत मिरिंकार, स्वागताध्यक्ष डॉ. शिरीश बोरकार माचीर हाजीर आशिल्ले. गोमंतक संत मंडळ संचलीत किर्तन विद्यालयाच्या पालक संघान ही कार्यावळ घडोवन हाडिल्ली. परत एक फावट मुखेल खबरो. भाजपाचे फुडारी देवेंद्र फडणवीस महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री म्हणून फाल्यां मुंबयत आझाद मैदानाचेर जावपा आशिल्ल्या सोपूतविधी सुवाळ्यांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे हाजेरीत सोपूत घेतले. प्रधानमंत्री जीवन ज्योती विमो येवजणे खाला राज्यांतल्या 3.10 लाख लोकांनी विमो घेतला अशी माहिती युनियन बँक ऑफ इंडियाचे क्षेत्रीय मुखेली आशिष मालवी हांणी दिली. भारतीय वेंचणूक आयोगान महसूल सचिव संदीप जॅकीस हांची गोंय राज्या खातीर मतदार वळेरी निरीक्षक म्हणून नेमणूक केल्या. राज्यांतल्या वकिलांच्या हक्काची राखण करपा खातीर गोंय सरकारान वकील संरक्षण कायदो अंमलात हाडचो अशी मागणी आयज दक्षिण गोंय वकील संघटनेन कायदो मंत्री आलेक्स सिक्वेरा हांकां निवेदन भेटोवन केली. इतल्यान प्रादेशीक खबरो हांगा सोंपतात.
233 मीटर म्हळ्यार 1287 किलोहर्ट्झांचेर तुमी आयकतात आकाशवाणीचें हें पणजी केंद्र. 7:30 जाल्ली आसा. वेळ जाला चावडेर ह्या कार्यावळीचो.